डेव्हलप म्हणटा तो शब्द वापरला आणि युअर गव्हर्नमेंट इज कन्सिस्टंटली नाव सेईंग दॅट देर आर थोडे एलिमेंट आसात जे डेव्हलपमेंटाक विरोध करतात, बेश्टेच विरोध करतात. तुम्ही एक्टिविस्टांकय क्रिटिसायज करतात की नाका आशिल्ल्या इश्यूंचेर विरोध जाता. तुमकां खरेंच दिसता की नाका आशिल्ल्या इश्यूचेर लोक विरोध करतात म्हणून? पळय म्हाका तूं एक पळय, आमची संख्या कितें 15 लाख पॉप्युलेशन. टुडे there are as many as 3,000 some registered NGOs who are known NGOs in different parts operating. Maybe they are even 5,000. Is it not a huge number for the small size of Goa or a 15 lakh population? मिडिया आसा, लास्ट मिडिया आसा, कोण तरी एकटो कवर केले. एकूच विलेजीन हांवें पळयलां कितें जाता तें. केन्ना तेणें टीव्ही म्हणटा ती कितें पळोवना वो केन्ना टीव्हीर उलोवना. एकूचदा उलयल्या कितें बरो तापोवन बीन उलयलो, कितें शो केलो, कितें उलयलो रे तो आनी फुलता. नाका ते इश्यू मागीर तो मुद्दे घेता. अशें जाता. इंटेन्शनाचे डाउट आसा तांच्या. व्हॉट आर यू डाउटिंग? देयर इंटेन्शन्स ऑर देयर मोडस? यू शो मी a few examples. I will be very happy. केन्ना तरी दाखय मिडियाचेर उमके एनजीओन उमके प्रॉब्लेम घेतले सुटावो करपाक आनी तेणी कन्क्लुजन केलें म्हूण. मोदीच मागीर ते कित्याक बंद जाता? दॅट मीन्स वॉट इज द रिजन दे आर ओपोजिंग ऑर दे आर शोईंग दे आर टेकिंग अ इश्यू? दॅट मीन्स इंटेन्शन दुसरें आहा. थोड्या व्हडली व्हडली पॉश ऑफिसीस उगडला. हे एनजीओ म्हणटा ते एक्टिविस्ट म्हणटा तेणी. कशें उगडपाक ते शक्य आसा? एक्टिविस्ट जावन म्हाका सांगा न्ही. दीस प्रूव्स what are the intentions and how they function. Activism has to be there. NGOs have to be there. I am not against the good ones. I am not painting everybody with the same brush. But most of them today have are not worthy NGOs. That is what I want to say, and not worthy activists. प्रत्येक थिंग विरोध करपाचे, प्रत्येक थिंग विरोध करपाचे. अशें केल्यार आज वातावरण अशें आहा, म्हाका खबर आसा गोंयान कोणूच येवपाक सोदना अशी परिस्थिती निर्माण जाता. ही निर्माण आनी घट आनीकूय तो तेजो लेवल वाडोवन सगळ्यांक येता ते बंद करपाची तेंची इच्छा आसा.